हॅलो मित्रांनो, तुमकां सगळ्यांक माझ्या यूट्यूब चॅनल होय साहेबाचेर उनवणीत येवपाक। तर हे जे तुम्ही दृश्य पळयतात ते आमच्या कुळेगावचे आणि मनात आयले की हे नैसर्गिक वातावरण जे आसा म्हणजे पावसाचे दीस आणि पावसान हो जो निसर्ग आसा आमच्या गावान अशे म्हणजे झाडां बी आसा, ग्रीनरी आणि आमचे अशे दिसपा अशे सुंदरशे अशे दृश्य जे एकदम म्हणजे मनाक अशी शांती दिवपी अशे दृश्य आणि हे वातावरण हे तुमकां दाखोवचेशें दिसलें म्हाका घरा वतालो वतना अशें मना आयलें की हे जे आसा वातावरण आनी ब्युटिफूल सी आमची कुळ्या गांवांतली प्लेस ही तुमकां दाखोवचीशी। तर पळयात ढग अशे काळेशे ढग म्हणजे आतां सद्या तरी पावस पडना पूण खंय तरी आनी मातशें रावन पावस पडटलो। ऑलमोस्ट ढग जे आसा ते काळसरशे जाल्ले आसा आनी हो दोंगर पळया आनी हो एक ग्राउंड ताजेर सामकी अशी सगळ्याक ग्रीनरीच जाल्या। हो रस्तो ही जी जागा आसा ती एकदम म्हणजे रस्त्याक तेकूनच आसा। तर अशे हे सैमान नटिल्ले आमचे कुळेगाव। तर मुजरत येया तुमी गांवांत भोंवपा आनी हांगा तुमकां खुबशे म्हणजे हांगा एक मॅन मेड एक डॅमूय आसा, थंय अशीच सुंदरता म्हणजे सुंदर स्पॉट आसा तो तुमकां पळोवपाक मेळटलो। ते पावसान हांगा जी ग्रीनरी आसा आनी हांगचो जो निसर्ग आसा तो पळोवपा सारको आनी खुबशे पर्यटक जांकां म्हणजे असो नेचर आवडटा आनी जे नेचर लवर्स आसता ते हांगा मुद्दम म्हणजे ह्या आमच्या कुळ्या गांवांत ही जी नैसर्गिक सुंदरता आसा ती पळोवपा खातीर ते मुद्दम सगळे पर्यटक जे आसा ते स्पेशली आमच्या गांवांत येता। हो जो स्पॉट आसा तो जेन्ना तुमी मोलेच्यान कुळ्या येता तेन्ना कुळ्या पावपा असो स्पॉट सुंदरसो स्पॉट आनी मुद्दम तुमी हांगा येवचे आनी हांगाची नैसर्गिक सुंदरताय आसा आनी हांगचें वातावरण जें आसा अशें थंड वातावरण हें तुमी मुद्दम पावसान येवन पळोवचें। तर तुमी पळोवपाक शकता की हांगा एक ट्युरिस्ट जे भुरगे आसा ते अशे गाडयो घेवन आयिल्ले आसा। अशे भुरगे येता हांगा फिरपाक आनी ह्या नेचराचो आनंद घेवपाक येता ग्रीनरीचो। पूण खंय तरी तुमी रस्त्यार बी जेन्ना गाडयो तुमी पार्क करता आनी जागे पळोवपाक सोदता तेन्ना खंय तरी तुमी गाडयो सायडीन पार्क करच्यो जेणे करून बाय मिस्टेक एक्सिडेंट बी जावचो न्हय हाची तुमी खात्री घ्या। तुमच्यो गाडयो बी सायडीन पार्क करून तुमी हे जे स्पॉट आसा त्या स्पॉटाचो आनंद घ्या। आनीक एक गूड न्यूज म्हणटा ती सगळ्या नेचर्स लवर्सांक की दूधसागर धबधब्याचेर वचपा ट्रेकिंग कुळेगांवच्यान चालू जाल्लें आसा आनी जे इंटरस्टेट जे ट्रेकर्स आसा आनी नेचर्स लवर्स आसा तांकां सगळ्यांक हांव सांगता की जांकां दूधसागर धबधब्यार वचपा जाय आनी ट्रेकिंग करपा जाय ते कुळ्या गांवांत येवचे आनी आमच्या भुरग्यांक तांणी कॉन्टेक्ट करचे। आमचे भुरगे सगळे जे आसा ते तुमकां हेल्प करपाक समर्थ आसा आनी कुळ्या बाजारांत आयल्यार ते तुमकां बरे भशेन गायड करतले आनी आमचे गायडूय जे आसा ते तुमकां बरे भशेन दूधसागर वॉटरफॉलाचें दर्शन करपाक हेल्प करतले। तर परत मेळया अशाच एक व्हिडिओ वांगडा।